पवित्र क्रिस्ताचे कुरियन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. बोलाकेची सायबिणीक नोवेन Ebo, pavitra ankwari, bo pavit, tritven, tuka, survektan, Jesuchi, avoisa, vitsun kalli, tuka, devput, munisalo, tegoriek, ani upran, taka, no muine, tuja, kusvian sambaulo, tenna, bogloto, sontos, awata, Nialta, Mocha, Magnecha, Kotkotian, Ankorens, Ikushalkai, Aniwasuntos, Sodo, Anwadong Sutta, Edukolenche, Mai, Tuven, Kushalkaicho, Ugras Kattelia, Ekerit, Shekai Basailia, Toti Shekai, Makaya, Mocha, Gorsanikor, Tuja Putan Sangla, Magat, Antumka Meltele, Torhachir, Koro Viswas Teun, Maka Tuzo, Kandimun, Aun Tuje Kode, Minonti Gotta, Devachi Kushi Zaliar, Auya, Novenan, Makta te upkar, Maka, Meloshekor, Nator, Maka, Gorosti, Kurpa Magunge, Anga tumcho gorzo ukti gocho. या नोवेना वरवी हांव तुझे मोजोतीर आसलोलो मोजो कोल विश्वास दाखोवंक सोदता तेच कुशालकाय तुका देवाचो पूत तुझ्या कुसव्यान आसतना बोगली मोचे मागणे ऐकून घे नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्योताय आसा Osramode tu sudo ani sudo tuzo pu Jesu. Bagyenti vredache mai amapapia kativ natikor atanemcha mornacha vedar amen. Noman mure kurpen bolele सर्वेस पोरच्योताय आसा Osramode tu sudo ani sudo tuzo pu Jesu. Bagyenti vredache mai amapapia kativ natikor atanemcha mornacha vedar amen. Noman mure kurpen bolele सर्वेस पोरच्योताय आसा Osramode tu sudo ani sudo tuzo pu Jesu. Bagyenti vredache mai amapapia kativ natikor atanemcha mornacha vedar amen. Noman mure kurpen bolele सर्वेस पोरच्योताय आसा Osramode tu sudo ani sudo tuzo pu Jesu. Bagyenti vredache mai amapapia kativ natikor atanemcha mornacha vedar amen. Noman mure kurpen bolele सर्वेस पोरच्योताय आसा Osramode tu sudo ani sudo tuzo pu Jesu. Bagyenti vredache mai amapapia kativ natikor atanemcha mornacha vedar amen. Noman mure kurpen bolele सर्वेस पोरच्योताय आसा Osramode tu sudo ani sudo tuzo pu Jesu. Bagyenti vredache mai amapapia kativ natikor atanemcha mornacha vedar amen. Noman mure kurpen bolele सर्वेस पोरच्योताय आसा Osramode tu sudo ani sudo tuzo pu Jesu. Bagyenti vredache mai amapapia kativ natikor atanemcha mornacha vedar amen. Noman mure kurpen bolele सर्वेस पोरच्योताय आसा Osramode tu sudo ani sudo tuzo pu Jesu. Bagyenti vredache mai amapapia kativ natikor atanemcha mornacha vedar amen. E devachi mai e moche noman tuka Gabriel Bodvian Kellia Nomana sangati manunge Noman kurpen bolele e moche noman Tucha Voivovacha Mukutar Daktin Motia Salmon Avantrekta Eson Stelanche Buswandare Devacho Put Munisalo Tennatuka Sontos Boglo Tias Sontosan Aumakta Toupkar Maka Medunge Yapasot Ausoglio Mocho Tucha
वनोदा खातीर तुझ्या वनोदा खातीर केल्ल्यो केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता तुका भेटयता हांव तुजे कडेन हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता खतखत्यान मागता त्या खतखत्यान त्या खतखत्यान तुझे काळीज तुझे कालीस जेजूच्या जेजूच्या मोगान लासतालें मोगान लासतालें म्हजी कालती मागणी म्हजी कालती मागणी आयकून घे आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळोय म्हाका मेलोय आमेन. आमेन. नोवेनाचो तिसरो दीस नोमान मोगाचे माये नमान मोगाचे माये पवित्र जिविताचो पवित्र जिविताचो तूं आमचो नमुनो नमुनो संवसारांतल्या संवसारांतल्या संतोसाक पाठ वडून तुवें तुका देवाक भेटयली भेटयली आनी देव तेंपलान आनी देव तेंपलान मागणे करून तुझे दीस जाल्ले पूण आमी जे बावतिजमा वरवीं देवाक भेटल्या आमी आमच्या बावतिजमा दिसा दिल्ले बासावणेक विस्वाशी रावूंक ना जायते पावटी आमी चुकल्या आनी अविस्वाशी भुरगे कशे जाल्या आमी संवसारी कसपायांक बुरल्यांक आमच्या पातकां वरवीं आमी आमच्या सरवंडराक अपमान केला निश्कळोंक माये आमकां पातक्यांक देवाची काकूत हाडलेले आमी सर्व आमच्या पातकांची दूख दोत्ता आनी तुजे मोजतीन देवाची दया आनी बोगसणे मागता तुजे मोगाळ हात आमकां उगड हे तोरेन आमी क्रिस्ताचें जिवें उदक तुझ्या गोपान पिवूंक पावूं आमेन. मिसाक सुरवात दिन गीत गाऊयात नंबर A16 जेरुसलेम Paular palmaru, Soluia, Eguato Sontiu, Jerusalem, Paularun, Wato Soluia, Eguato Sontiu, Jerusalem, Shar Deva Vostice, Takatsami Tui Melung Waspace, Jerusalem, Shar Deva Vostice, Takatsami Tui Melung Waspace, Palmarun, Wato Soluia, Deva Doshontiu, Jerusalem, Palmarun, Wato Soluia, Deva Doshontiu, Jerusalem. समस्तांक एक बरो दीस येता दुरेका बाबणे पासत मागुया करीत पुढे मागुया बऱ्या भलाके पासत मागतिल्या केलन सेवियर रॉनी वेनिया एंड जोशुआ लॉपिस तशेंच मागुया बाबूश जर्मिनो रॉड्रिग्स एंड फॅमिली पेद्रू पॉल कॉस्टा एंड फॅमिली रोजारियो फर्नांडीस फॅमिली डायगो रॉड्रिगीस एंड फॅमिली एंड गॅब्रियल रॉड्रिगीस करीत पुढे तांकां बरी भलाकी फावस जावंक ताच्या कुटुंबान शांती सवासकाय मोग जाल्या प्रमाण हे मिसाचे भेटेन तांचे पासत किरीतपणी मागुया तशेंच मागुया तिमोथियो सुसेटायस सनी लुईस फेर्नांडीस जॉन बॅप्टिस्ट इजाबेला फेर्नांडीस ग्रेसी लॉपिस मागदलेना फेर्नांडीस मारियालिना फेर्नांडीस आनी देवात म्या पासत देवान ताका सुर्गीचे राजवा करूंक आपल्याचो शेडूल हाडूंक सौरिताची पातकां बक्षिल्या प्रमाण हे आमी साथ मागुया तशेंच मागुया म्हज्या बापाय पासत देवान ताका सुर्गीचे राजवा करूंक सौरिताची पातकां बक्षूंक आनी सर्गीच्या राज्यान ताका भितर काडल्या प्रमाण हे मी सांत म्हज्या बापाय पासतूय मागुया तशेंच मागुया म्हज्या फॅमिलीच्या वांगड्या पासत देवान तांकां बुजवण आदार
घोटाय आनी ह्या दुखाच्या वेळार सर्वेस्पर देवान जेजू क्रिस्तान आनी वालंकन साहेबीन तांचेर आशिर्वाद घातले प्रमाण मागुया. तशेंच मागुया फॉर स्पीडी रिकवरी एनेट फेर्नांदीस आनी युचिनियो पेरेरा तशेंच साबी पेरेरा आनी फॅमिली तांचे पासत मागुया. तर एक देवाचेच नांवान मिसाची भेट सुरू करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. जो आसा जो आसलो जो सदांचो आसतलो त्या भोव मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाब इंदो आयज नोव्हेनाचो तिसरो दीस आनी ह्या तिसऱ्या दिसाक मोगाच्या बाब इंदो किरिकपणी आमकां जण एकल्याक विशय आसा. मारिया मरणाचे वेळार पावतल्यांक आदारीत. मारिया मरणाच्या वेळार पावतल्यांक आदारीत. मॅरी द हेल्पर एट दी आवर ऑफ डेथ. आमकां जण एकल्याक सायबीण मांयची गरज आनी जेन्ना आमी पिडेंत आसा तेन्ना जेन्ना आमी बेडार आसा तेन्ना सायबीण मांय लागीं मागता. पूण भोव थोडे फावटी आमी तिच्या लागीं मागूंक आमी फाटीं सरता. सो आज त्याच देवाशी वचुया आनी खालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन देवा लागीं आनी सायबीण मांय लागीं बोगसणे आनी आदार मागुया. आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर परमेता देवाक आनी तुमकां बाप भयणीचो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पगड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाप भयणीचो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची बातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. Somia kaklut kut, somia kaklut kut, somia kaklut, somia kaklut, somia kaklut kut, Krista kaklut kut, Krista kaklut kut. Krista kaklut, Krista kaklut, Krista kaklut kut. Somia kaklut kut, somia kaklut kut, somia kaklut, somia kaklut, somia kaklut kut. प्रार्थोया. Valenkan sabining Jesu Christak dinvastar kadita Valenkani Dicosta Valenke and Anacleto Yogino and family and Antony Fernandez. Kaklor Sara Deva Amibos Kod Borge Toche देखून आयच्या दिसाक तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास खोदतना तिचे विणोनेन आमच्या अस्कोतायेक आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या कोड्यापणांतले आमकां सुटय म्हूण तुज्या लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता जोरजेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी हेजकियास राजा पिडेन पडून मरणाचे तोंडीर पावलो. इसायस प्रवादी आमोसाचो पूत अशें ताका सांगूंक आयलो. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजें घर ताऱ्यार घाल, कित्याक तुज्या मरणाचे दीस पावले. तूं आनीक
बरो जावचो नाय. हेजेकेसान आपले तोंड वणटी वाटेन तलो. देवाचे उतोरे. देवाचे उडुपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आसरो दी देवा Q3. Asrodi deva, asrodi, lipoi maka, galum tuja paptia sauli. Asrodi, asrodi, asrodi deva, asrodi, lipoi maka, galun tuja patya sauli. Tuți mozo borvasot, tu cerus patietat, tuți manvelo galta tenna, watai makat, tarokat, tarokat. Asrodi, asrodi, asrodi deva, asrodi, lipoi makat, galun tuja paptia sauli. Asrodi, asrodi, asrodi deva, asrodi, lipoi makat, galun tuja patya sauli. Lipoi makat, galun tuja patya sauli. Udgar gawang sugli birawiyat. Angwarmari Tukati manoli Doen tuve mitsun kalili Dut nove kororachi Bagiti Angwarmari
tuca ti manoli, dojen tuve vicun kalili, dut novia kororaci. Alleluia, Alleluia. alleluia, Alleluia. alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. जुमामा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या कुर्सा सोडशी ताची आवयची भयण क्लेफसाची पतीन मारिया आनी मागदलेनाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीन उबो आसलेल्या मोगाच्या सिसांक पळोवन जेजून आवयक म्हटलें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत सिसांक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन सिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे वकनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबींदो, आयच्या तिसऱ्या दिसाक नोवेनाच्या दिसाक आमचो विशय जावन आसा सायबीण माय मरणाच्या वेळार पावतल्यांक आदारीत. मेरी हेल्पर एट द आवर ऑफ डेथ. आयच्या पयल्या वचपान मोगाच्या बाबींदो राजा जेख्या दुयेंत पडटा. आनी दुयेंत पडले उपरांत मोगाच्या बाबींदो इसायास प्रवादी एक संदेश घेवन, देवाचो संदेश घेवन ताच्या जिवितांत येता, म्हणून तुज्या घरांत आशिल्लें सगळें मांडून हाड, तुज्या जिवितांत मरण येतलें. आनी तेन्ना मोगाच्या बाबींदो हेजेक्या राजा वण्टी वटेन आपलें तोंड कोत्ता आनीक मागता, रडटा आनी देवा लागीं मागता. देवाक तें मानवता, देवाक तें मानवता आनी देवाक मानवल्या उपरांत सर्वेस्व देव हेजेक्या राजाक 15 वर्सां दिता. He gives her 15 more years. What a beautiful thing. What a beautiful thing. कित्याक मोगाच्या बाबींदो एक बरो मनीस तो जियेलो, पूण संदेश आयल्या उपरांत देवाचेर आड वचूंक ना. आपल्या जिविताची आपल्या कुटुंबाची तयारी ताणें केली आनी मरणाक फुडें करून तो देवा लागीं मागोंक लागलो. मनशा वजीर न्हय पूण देवाक मागूंक लागलो. देवा लागीं मागता तेन्ना सर्वेस्व देव ताच्या मागण्याक कान दिता. आनी मागणें आयकल्या उपरांत मोगाच्या बाबींदो तो सर्वेस्व देव ताका सांगता, आनीक 15 वर्सां हांव तुका दितलो. मोर 15 years. तर मोगाच्या बाबींदो आयज हो विशय आमच्या जण एकल्याच्या जिविताचेर नियाळूंक आपयता. पयले स्वातेर मोगाच्या बाबींदो आमी पिड्यांत आसा तेन्ना आमी कितें कोत्ता, आमच्या घरच्यांक आमी सगल्यांक एकठांय कोत्ता, पुद्दू आसा तेका सगल्यांक आपयता आनी आमी पिड्यांत आसा तेन्ना हॉस्पिटलांत वेच्या आदी आमी भियेता.
फाटलोन देवाक शिणूक ना, सायबीण मायक एक वायट उतर म्हणूंक ना. ह्या 8 दिसां भितर देवान व्हेलो आनी देवाच्या उरल्याक ताणें कान दिलो. म्हज्या बापायन देवाच्या उरल्याक कान दिलो. इतलें ताणें आमकां करून दवरलां. म्हज्या भावांक बरी सर्वीस फावो केली. बरो कुटूंब म्हज्या जिवितांत आशिल्लो. एक खांबो कसो म्हजो बापूय आशिल्लो. पूण आमकां आपूण कांयच सांगोंक ना. पूण आपल्या जिविताची ताणें तयारी केली आनी हेच तयारे वरवीं मोगाच्या बाब इंदू आयज आमी खेरीतपणी म्हज्या बापाय सांगाता खुशाल आसात. आमी दुखांत आसात करी, म्हज्या बापाय पासत आमी मागतात करी, पूण म्हज्या बापायन फामिलीक आपूण डिस्ट्रिब्यूट कांयच करूंक ना. पूण आप कुशेन मोगाच्या बाब इंदू देवा सोवें गेलो. देवाचें उतर ताच्या जिवितांत आयलें तेन्ना ताणें होय म्हणलें आनी 8 दिसां भितर तो संवसार सोडून गेलो. आयज मोगाच्या बाब इंदू म्हज्या बापाचो उदाहरण आमच्या जिवितांत हाडुया. आमी तर मोगाच्या बाब इंदू मरणाचे तळेर पावता जाल्यार आमी जेवण एकल्याक आपयता. आमच्या फॅमिलींत आमी एकठांय करता. शेजाऱ्यांक आमी सांगता. भाटां बेसां खंय आसा ती पळयता. बँकाचे बूक खंय आसा ते पळयता. सगळे पळयले उपरांत आमी दुसऱ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करता. म्हज्या बापायन तशें करूंक ना. सगळेंच आपल्या आमच्या हातांत दवरून गेला. कांयच ताणें चिंतूंक ना. बरो आशिल्लो तो, भोंवतालो, पूण तरी आसतना मोगाचे बाब इंदू मरणाक भियोंक ना. आपूण मरतलो म्हूण आदींच फुडें सांगतालो. आपूण तयार आसा म्हणून. तर मोगाच्या बाब इंदू आमकां दर एक क्रिस्ती कातोलीक बाब भयणांक होच एक संदेश. एक भुरगो जल्माक येता तो मरोंकूच येता. एक भुरगें जल्माक येता तें भुरगें मरोंकूच येता. हे संवसारांत कितें जिवें आसा तें मरोंकूच जाय. वॉट एवर एक्झिस्ट ऑन दीस अर्थ हॅज टू डाय. हॅज टू डाय. मरोंकूच जाय. पूण मरचे आदीं मोगाचे बाब इंदू आमी कसली तयारी करता तें आमी जाणा जावंक जाय. मरचे आदीं आमी कसली तयारी करता. जायते फावटी मोगाचे बाब इंदू तेस रोजार करपाचो आमी सोडटा. जायते फावटी मोगाचे बाब इंदू हॉस्पिटलांत वचपाक आमी भियेता. जायते फावटी मोगाचे बाब इंदू आमी घरांकूच मरोंक सोदता. आनी असले येवजण्यो मोगाच्या बाबून आमच्या मनांत येतात. पूण केन्नाच तर आमी ह्या वेळार सायबीण मायशी मागल्यात काय? केन्नाच तर आमी जेजूचो आदार ह्या वेळार मागल्यात काय? आमच्या कुटुंबान मरण आयले उपरांत आमी सायबीण मायक शिरापता. सर्वेस्व देवाक जेजू क्रिस्ताक आमी शिरापता. आमी इतले बरें जिवेचे येतात, आमची शेजारी वायट जिवेचे येतात. हें मरण आमचेर कित्याक आयना सायबा? आमी तुका सत मानिना. असल्यो अपमानाची उतरां आमी देवाक उलयता. पूण मोगाच्या बाब इंदू हे मरणा वरवीं आमकां एक नवें जिवीत मेळटलें म्हणून आमी जायते फावटी विसरता. तर मोगाच्या बाब इंदू मनीस हे संवसारांत जियेता तेन्ना मरणाक भियेता. पिडेंत आसतना भियेता. मनशाक दिसता की आपूण संवसाराकूच उरूंक जाय. पूण आयज आमी संवसारांत रावन मोगाचे बाब इंदू कितें बरें आमी करता काय? आमच्या भुरग्या माळांक आमी कसली देख दिता काय? आमच्या घरच्या सांगाता आमी जियेता तेन्ना केन्नाच तर आमी बरें उतर दिता काय? कुटुंबा सांगाता जियेता तेन्ना आमी तेच रोजार करता काय? ते सायबीण मायशी आमी मागता काय? ते जेजू क्रिस्ताशी आमी मागता काय? मोगाच्या बाब इंदू जो मनीस ह्या संवसारांत जियेता तो मरोंकूच येता. संवसारांत रावंक न्हय. पूण दिसा दिसपटी आमी सायबीण मायचो आदार मागूंक जाय. ल्हान भुरगीं मरतात, तरणाटीं मरतात, जाणटीं मरतात, पिडेत आसा तीं मरतात, ओदांक हार्ट अटॅक येता. आनी हे परी मोगाच्या बाबीन तरेतरेचे दुयेंस येवन तरेतरेची पिडा येवन लोक मरता. पूण मोगाच्या बाबीन मरणा वरवीं घरच्यांक संतोश मेळटा. जेन्ना आमी देवा लागीं मागता तेन्ना तर आमी मरणाचे तळेर आसा तेन्ना मोगाच्या बाबीन आमच्या जिविताची आमी तयारी करुया. देवा लागीं आमी मागुया. वेलंकन सायबिणे लागीं आमी मागुया आनी तेन्ना आमी पळोवया खरेपणी ते आमकां राखतात ओ ना ती. आमच्या घरच्यांक ती बुजवण आनी आदार दितात ओ ना ती. तर आज हीच भावना आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत आमच्या मनांत दवरतना त्याच दोनूय देवाचो आदार, त्याच जेजू क्रिस्ताचो आदार, साता भक्ताची सायबीण मायची मजूत हे मिसाचे भेटेन आमकां सण एकल्याक मागुया. सगळीं उबी रावया आनी थोडीशी मागणी देवा बाप आमकां दवरुया आनी मागण्यांतल्यान देवाचो आदार मागुया. आमचे पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी सदांच जेजूच्या पावलांनी चलूंक आपले पोरजेक बरें क्रिस्ती जिवेत जिवंक नमुणे जावंक आनी ह्या वरवीं सासणीक जिवीत जोडूंक तांकां तयार करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापाक हे मागणे कोता तुका. सगळ्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलोल्या पोरजेची मोगान सेवा करूंक
आनी देवा मुखार आपल्याक जोडटी दिवंक जाय हें ओळखून आपली जबाबदारी फिकिरीन पाळूंक देवा लागीं मागुया. Jesuच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. जेजू म्हणटा, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक जिवो आसतलो. ह्या पुनर्जीवनपणाचेर आमचो दोळो दवरून आमी सगळीं भावार्थाचें जिवीत जिवंक देवाचो आदार मागुया. Jesuच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांच्या जिवितांत तोरेचे कोश्ट आनी खुरीस भितर सरल्यात आनी मरून गेल्यात. तो देवाचे आनी आमचे आदारा उदेशी तांचे कोश्ट ल्हवू जावंक आनी ही पिडा बेगीनूच पयस करूंक मरून गेल्ल्यान तांकां सासणीक सूख फावो कर म्हूण देवाचो आदार मागुया. Jesuच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. भोव मंगळ बाप्पा थोडीशी मागणी तुज्या मुखार दवरल्या ती सगळी मागणी स्विकार कर आनी किरीतपणी आमकां जण एकल्या क्रिस्ती कातोलीक भाव भयणांक एक बरें जिवीत जिवंक मरणाक फुडो करूंक मरणाच्या वेळार सायबीण मातशी जेजू क्रिस्ताची मागूंक आमकां कृपा आनी आदार दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दाना तोयर वेळ गीत गावयात. नंबर C14 देणी आमची. देणी आमची भेटूंक आता आमची काळजां तातून घालता. आमची मोना सुकोर पिता स्वीकार कर म्हूण तातून मागता. सवा उंडो आल्तारा राता दाताचो रोस समोर पिता. आमचे सुख दुख सोर्बे ठोयता मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या बाबींदो म्हजें तुमचें बलिदान सत्परविदा देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागुया. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बाप्पा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बाप्पा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळे आनी सोतान जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक फारी मारेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वन दिता तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवेक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची त्या वय जाली आनी सासणी प्रकाश तिणें संवसारांत फंकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गेचा सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळूंक आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. Dolbaranzo sorves por su Dolbaranzo sorves por su Sorganizo sarbolja Uciac svoj bovan Sorganizo
Organi संसार बोलल्या Organi संसार बोलल्या Usiac swój Bóg Usia wojbowa Utsorgi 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 Tuka Zoizut Sorves Sporaci navi Sporaci Jeta Takazuj Takazuj Sorves Sporaci navi Sorvi sporaci Jeta Takazuj Takazuj Utsorgi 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 Tuka Zoizut बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाचे सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपल्याच कुशन कोश मरून ससंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनीक मोडले हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी खूड तुमच्या पासत समोर म्हजी त्याच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनीक मोडले तुमी समेज घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाताचो गड परखटुया Gesù bello, Gesù ci vuol salare. Gesù non viene dolore. Gesù non viene dolore. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवन दिल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्या पृथ्वीचे रिस्तालोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाप्पा देवदास आमरोस आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणाची आनी म्हज्या बापायची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पळजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे मिसार भोंवतीन मागतल्या दर एका भाव भयणाची म्हज्या फॅमिलीची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती भाग्योन सोसायटीचो पती भाग्योन धर्मदूत आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान Amen. मोगाच्या बाबिंदो किरीटपणी ह्या तिसऱ्या नव्यानांत दर एका भाव भयणा पासत मागुया तांकां बरी भलायकी फाव जावन कोणूय मनीस ती जावं कोणूय दुस्मान जावं कोणूय जावं बरी भलायकी देवान आमकां जोण एकल्याक दिल्या प्रमाण आनी कोवीड दुयेंस पयस गेल्या प्रमाण जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान मागुया आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकारांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां देवा
सर्वेस्वरा असुर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकताव तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी शासनाच्या शासनान सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावाटाचेर टिस घाल आनी ज्यो कुशो प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जर शेत आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलीत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलीत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी ए देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सुम्या ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक कमुन्याचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाचीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हजें आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका एकवटता तुजे सोशिल्लो कोर सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोमयाच्या वेळार आमी गीत गावया दिवान आमची मोदल्या कोणाक आमचे मोदल्या कोणाक कोणाक लागल्या आत्मो आमचो सुखो सांगेला आमचे मोदल्या कोणाक कोणाक लागल्या आत्मो आमचो सोर बळिश्टान म्हजे खातीर बारीक केल्ली महाकुतुबा पवित्र ओशीत ताचें व्हड नांव प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयचो उडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सर्वनाराक जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें आंकवार मायेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच दिसा जेवण दिसांनी ओदीक बरूंक आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्याचें मागण्याचें जिवीत सावू हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन आजचे वाचपा केल्ल्या भाव भयणांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तांचे कुटुंबाचेर साबीण मांयचो जेजूचो आशिर्वाद मागता तशेंच गायन मंडळांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या वावराचेर साबीण मांयचो जेजूचो आशिर्वाद मागता सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं
तुमची सवय आसूं सोर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार वेलंकनी सायबिणीक मागणी मोगाळ माये वेलंकनी सायबिणी बालका जेजूक हातान धरून तूं दोर्या तोडेर उबी आसाय व्हडा बाबतान हे गोचेंत आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशीर्वाद दी म्हूण आमी खालतेपणीन मागता दुदाक तांदळलेल्या भुरग्याक तुवें दूद मागोवन दिवन ओसऱ्यांनी आयदन भरून दूद व्हांवता तशें केलें तशेंच हांगा एकटलोल्या बाबात्याचें जिवीत आनीक मन कुशालकायेन आनी संतोशान भरूंक व्हांवशें कर ही आमची भाव भयणां कश्टवतात तेन्ना वा निराशी जातात तेन्ना तांकां तुजी घटाय दी चलूंक जायना त्या भुरग्यांक तुवें मिलाग्रेनी चलूंक शक्ती दिली तशेंच हे आमच्या भावा भयणांक जेन्ना ती निराशी जातात वा कोश्टाच्या भारान चेपतात तेन्ना तांकां तुजो दयाळ हात दिवन वयर काड वादळाक सांपडलेल्या पुर्तुगेज तारवट्यांक जशें तुवें सांबाळले तेच परी हे आमच्या भावाती भाव भयणांक जिविताच्या वादळांतले निवार आनी दुस्मानाच्या चपक्यांतले वाटाय तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येता तेन्ना आनी दुखाची ल्हारां उपरासतात तेन्ना तांकां राख आनीक सांबाळ कृपेच्या सगोरा वलंकनी माये तुज्या कृपेच्या देण्यांनी आमकां भर आमच्या संगाताक राव आनी आमकां आशिर्वाद दी वेलंकनी सायबीण माय आनी तिचो पूत आमचो सोमी जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारूंक तुमकां सगल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक आनी पिडेंतली निवारूंक सायबिणीचे विणवणेन बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे दिवंक आनी सदांकाल तुमचे सवे आसूं पिडेवंतांक मागणें सोमी जेजू क्रिस्त बरें करीत सगळे तरेची पिडा शिडा काडत गेलो पिडेवंताचो परामर्श करूंक तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणें याज्ञा दिली ह्या समारंभान भाव भयणी दो पिडेवंतांक देवाचे आदी करुया मागुया दर एका पिडेस भाव भयणा पासत आमच्या कुटुंबांत पिडेंत भाव भयणां आसा जाल्यार तांचोय उगडास करुया तांचे पासत किरीतपणी ह्या वेळार मागुया कोविड-19 लागून जायते भाव भयणां पिडेंत आसा तांचोय उगडास करुया जायते भाव भयणांक पॉझिटीव जाल्ले आसा तांचे पासत मागुया परत ते घरा येवंक तरेतरेची दुयेंसां जाल्लीं आसात मनशाक तांचे पासत मागुया ह्या दुयेंसांतली ती मेकळी जावंक हांवें सायबीण मायन वालांकन सायबीण मायन जेजू क्रिस्तान तांकां बरें करूं म्हज्या फॅमिली पासत किरीतपणी ह्या वेळार मागता जायते भाव भयणांक भुरग्याचे देणे फावो जावंक ना तांचे पासत मागुया देवान तांच्या कुटुंबांत उजवाड आनी मोग हाडल्या पुरो म्हूण जायत्या भाव भयणाचे केश्यो कोठांत आसात तांचे पासत मागुया आमच्या कुटुंबांत जियेतल्या दूर एका वांगड्या पासत आमी मागुया जायते भुरगीं पिडेंत आसात तांचे उगडास करुया भुरग्यांची इस्कॉलां सुरू जातात ऑनलायन क्लासीस सुरू जाल्यात ध्यान म्हूण स्टडिसाचेर दवरूंक तांचे पासत मागुया आमच्या वावराचेर आमच्या धंद्याचेर सायबीण मांयचो आशिर्वाद मागुया आमच्या शेतांचेर सायबीण मांयचो आशिर्वाद मागुया आमकां बरी पीक जावंक बरी फळां आमकां मेळूंक सगळी कुडी आत्म्याची दुखी सोंसली कांय बगूंक आनी जशें ते क्रिस्ताच्या कश्टा मन्नान भागिली जालें तशेंच ताचे बुजवणेक आपल्याक वांटो मेळटलो म्हूण साणा जावं सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं आशिर्वाद घेवंक मान बागुया सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या मुखार तो आसूं तुमची राखण करूंक तुमच्या फाटल्यान तो चलूंक तुमचे तो नदो दवरूंक तुमकां सांबाळूंक आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आनी हांगा हाजीर आसलेल्या समेस्तांचेर सौर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे दिवंक आनी सदांकाल तुमचे सवे आसूंक आमेन शेवटाक गायन करुयात माई केदें तुजें नांव माई केदें तुजें नांव वा
canta tuka soglogam ai zami magu kailiam mai egal tu ce besam vela canni sai bini ai studia paia sori visvasanai leawami mai ai camci magni ravon tutia altarar besa un galturi corabiat Like Vignam Chinivat Mai Ritu Zoadat Vela Kanni Saibini Aistu Chapaya Sori Visvasana Ilyawami Mai ai camci magni Sorg são saracirani Cuce mozoti vorbi Am și duca coruni Ropoi sorghici deni Vela canni sai bini Ai studia paia sori Visvasana ileawami Mai ai camci magni